तताले येजो दाहरी दियो खजर गोइतले नितर आसले आता तुमकां सांगपाचें म्हणजे आमच्या शापोराचे फोर्टाचे मेन दार म्हणटा पळय ते हें आज शापोरा फोर्ट रस्तो शापोरा फोर्ट टेकलो आयज गव्हर्मेंटान एक्शन घेवन म्हणून तेजे अतिक्रमण जावन थंय सगळे रोड बंद जाल्लो आज तुमकां दिसता न्हू हे पळय आमी भितर हो एक सुंदरसो रूम आसलो आनी इतको बेस्ट रूम आसलो हो त्या टायमार बांदलेलो रावंड आनी कितें दिसतालें हेजेर गव्हर्मेंटान कितें एक्शन घेतली ना फाटीं झाडां म्हणून कापून गेले बेश्टे वयल्या वयर कापलें आनी कितें केलें आतां पळयात तुमी इगर्ज वो सुंदरशी एरिया म्हाका दिसता ही कमीत कमी 500 जावं 600 स्क्वेअर मिटर तरी आसतली 1000 भर ही गव्हर्मेंटान कोणाक तरी लिजाक दिवपाची आनी हेजी सुंदरकाय तरी हाडपाची हें ना हें मोडपाचें ह्या फोटाचे हेजेर कोण कितेंच घेना आतां तूं वयर वयशी आतां फोटाचे 2 कुडके जाल्ले आहा आतां म्हाका दिसता थोड्या दिसांनी 2 कुडके जावन भितरल्या वाटेनच्यान नसता फुट्टले आमच्या दर्याचे नसता आतां 2 भितरल्यान फुट्टले अशें दिसता आमकां ते पळोवंक गेल्यार आतां तुमी पळय ही खंय झाडां हांगाल्यान पळय काय बरें जनेलां काय बरें बसोंक आहा सगळें बसोंक आयज कितें आहा हेजेर कोण एक्शन घेना आर्कुलेजी येयलें आनी आर्कुलेजी तुमच्यान पेपर ना जाले कितें सुरक्षीत हांगा सुरक्षीत ना आमीच सुरक्षीत ना गव्हर्मेंटूच सुरक्षीत ना जाल्यार हो बोट मारला कित्याक तोच कळना म्हाका हो बोट तर थंय पॉलिसीच्या फुडल्यान मारला हांगार वतात आनी सुरक्षीत करा म्हणून ते पळयात तुमच्या दोळ्यांनी पळोवंक बरें आनी हेजी हालत कितें जाला पळय ती पळयात पळयतले आतां परत आनी गव्हर्मेंटा कडेन हो प्लॅनिंग आहा मरे सगळो आज पळयतले ही मेन गेट ही ताजी फोटाची इकडल्यान बंद केला ते सायडीच्या फाटल्या वाटेनच्यान दोंगर बांदलो आनी थंयसर आमी कितकी झाडां घातली सुंदरताय करून गेले जाल्यार ती शॉपां घालून आतां ती सुंदरकाय ना ती झाडांय ना जाली मिडियाला तुमकां ह्या फोटाची वयल्या फोटाक कनेक्शन ह्या फोटा वयल्यान वयल्या कनेक्शन फोटाक वयताले वयल्या फोटाक हे हो मेन दार ह्या फोटाचे म्हणटा ते मेन दार हे इकडे तू प्लान मेन हे एंट्रन्स तुझे प्लॅन काढून पळया आनी गव्हर्मेंटाक खबर आहा आनी हो सुंदरसो रूम हांगार बसपाक तेंच्यानी आपण शिवाजीन बांदलो काय संभाजीन बांदलो कोणी हे पळय ही दिसता हे बरो कितलो आनी हो पळय हो दुसरो रूम हांगार आहा तेंचो गुप्त रूम म्हणटा पळय तो ते तेंच्या दारांच्यान हे वयर वचून हे हाडे सारखे वयर वयताले आतां पयशे हेजी दशा आनी कितें जालें ती कान सांगचें ना हे तुमी पळयात आनी दाखया हेजेर गव्हर्मेंट कितेंच एक्शन घेना एकूच आमची गोंयची चापोरा फोर्ट म्हणून सुंदरता लोक येता पूण फोर्टान पयशे जाल्यार कांयच ना ही झाडां आहा ही झाडांनी आमी आतां ह्या झाडांच्यान काडटा जार ही खान दाखोवंक गव्हर्मेंटाक सगळे आर्कुलेजीचो पयसो इतके करोड खंय गोंयता तेच कळना एक झाडाची एक सिंगल काम फोटाचे केल्लें हें ना तेंच्यान सांगचें गव्हर्मेंटान हो पयसो येता तो हेंच्या बोल्सांनी वयता हो फोटाच्या बोल्सान ह्या बुन्यातीक वचना ह्या फातराक वचना अरे ही सुंदरकाय करपाची ना आमकां तरी दी आमी सुंदरकाय करता ही फोटो हांव घेता लिजाक दिता जाल्यार गव्हर्मेंटान सांगता हांव भरता लीज सांगते कितके आनी सुंदरकाय हांव बांदता सगळो हो रिपेरिंग हांव करता फोट आनी सुंदर कहो पळय नांव जातलें आमचें ते कोटाचें पळोवन फक्त कांय ना फोटाच्या नांवान पयसो ना जाता ही पळयात आनी एक जगाक कळोंक जाय आनी संवसाराक आनी हांकां कळोंक जाय तो फोटाची कितें हालत आहा पळय ती जाता तितक्या बेगीन हांगाल्यान सगळें साफ करून ही फोटाची जे एंट्रन्स आहा ते करपाचे जो हो रस्तो मेन आहा आज प्लांताचेर रस्तो आहा सगळो तर हो रस्त्याचेर अतिक्रमण जाल्लें आहा दीस रात हांगा पार्ट्यो वाजता कितें वाजता तेजेर कांयच एक्शन घेना गव्हर्मेंट हांव जाता म्हणटा गव्हर्मेंटाक जाता तुका तर हिम्मत आहा जाल्यार जाता तितक्या बेगीन काम करून दाखय की बाबा हें तुमी केल्यात म्हणून नाल्यार बेश्टे फटाशे मारून ते आर्कुलॉजीच्या नांवार सगळे दोंगर हे ते लुटून तुमी खाल्ल्यात ते पयलीं करा म्हाका दिसता आतां पळय ते रायकडची शाही ना पेपर ना 18 पेपर आसलेले तितूंचो एकूय ना म्हणून हांव आयकता म्हाका तर खबर ना अशें हांवें आयकलां भितरली शाही ना म्हणून कितें ती ना ती पुर्तुगाजाक वचून हाडून चॅक करपाची शाही आनी जे कोण पळय आसले तांकां विचारलें बाबा ही शाही खंय गेली ते पेपराच्या नांवार हे दोंगर पळय नांवार केल्या तांकां प्रत्येकाचे दोंगर नांवार ताका एसआयटीक दिवपाचे आनी तेंचे ताबडतोब तांकां ईडी लावपाची आनी हेंची इन्क्वायरी करपाची इतकेंच मागता म्हजें नांव रमेश भोसले कितें परिस्थिती आसा सध्या परिस्थिती अशी आहा की पोटाक पूर्ण घेया कळ्ळें न्हू आमचो तो फर्टिसायड आर्कुलॉजी मिनिस्टर न्हू
तो सुरवातेक येयल्लो पळोवपाक सगळें पळयलें आनी बरोबर जातीन घेवया आनी करया पूण अजून पासून कांय पत्तो ना कोणाचोच आवाज ना हांगा मुना बिना गेल्या भितर फोटान सगळीं आनी तर एकदां पसोन पडात जाल्यार परत आनी कशें भितर रावपाचें ना तेन्ना मांद्रेकार आसलो तेन्ना तेचेर मातशें लक्ष दिल्लें आनी साफ सफाई चलताली आतां कोणूच पळयना फोटो पळोवन सांगलें भितर तिकेट घातली आमी तेका पूण तिकेली मरण पडली सगळी पूण तेका जो रस्तो फुडें ना फुडें रस्तो तिकडे देवंक स्टेप आहा तेका आनी सामको सकयल वचूंक मेळटा हो रस्तो त्या फोटाक कोण भितरसून तेका तेका वयर फोटाक तेका साफ करीत जाल्यार जाता न्हू टुरिजम पडे आमचें पूण कितें करपाचें कोणूच कांय लक्ष घालना कोणूच पळयना आतां ते सारके आमची लोगो आमची MLA तिका म्हटल्यार ती 10,000 रुपया दी हांव म्हाजे थोडे पयशे घालता हांव ते साफ करून घेता आमच्या खलाच्या कडल्यान बुटकार आहा तेंचे कडल्यान ती म्हळ्यार 10,000 जाता म्हटल्यार ती ओगी रावली तेणीय कांय केलें ना पूण सद्या ही झाडांक लागून ती केन्नाय भितर कसो शिकता मुना भितर वचोन केन्ना पूण हें परत एकदां पडात न्हू जाल्यार परत शक्यच न्हू सरकारा कडेन उबें करपाक तुमच्या कळ्ळें न्हू कित्याक असलें सांबाळूंक जाय एक्चुली नॅचरल एक्चुली हें आं लोक येता स्पेशल पळोवपाक खंयचो दिवसनाचो आनी आमच्या कडेन कितेंच ना पळय कशी वाडल्या पळय मुना कशी भितर गेल्या पळया म्हाका तुमी तरी हितून मिडियाच्या हितून थ्रूसून तरी मातशें दाखयात हाडूनय मातशें कोणाक लक्ष पडोनी कोणाक तरी रे बाबा न्हू कशी मुना वचून गेली ती आनी ते लास्टाक दोंगराक वचून तेकताले आनी दोंगर दर्या वाडटलो थंयसर गेले फुडें मागीर कांय उरचें ना हांगा कोणूच पळयना मांद्रेकार आसतना तरी मातशें कितें लक्ष पडटालें हेजेर तेंवूय ना वयलो फूट हो फूट जाल्यार तेंवूय ना परिस्थिती सामकी अशी जाल्ली आसा की सरकार आसा काय ना तें सुद्दां खबर ना लक्ष दिना आनी 1000 वर्सां जाली हजारांनी वर्सां जाली एका फोटाक आतां एका कोणूच हेजेर लक्ष दिना आनी कोण लक्ष दितलो हेजेर आमचो गव्हर्मेंट जर पळयना हेका जाल्यार आमी पळयतले हेका आमी इतलें सांगून पासून हें जालें कितलेच फाटी कोण कडेन सगळी आश्वासनां दिता ते आमी करता हेजे कडेन कोण लक्ष ट्युरिस्ट बी येताले हांगा हांगा ट्युरिस्ट कितले येता पळोवपाक फोर्ट आसा म्हणून आनी एक लक्षात घे शापोरा बीच तो वागातोर बीच तो फोर्ट म्हणूनच सगळे लोक हांगा शापोरान येता वागातोर येता शापोरा फोर्ट आनी शापोरा फोर्टाची ही परिस्थिती प्लस दिसता थोडी येवन जातात एक तुमचें मातशें कितें काय म्हणून कोण पळयना काय म्हणून कोरजुव्या पूल हें पळयला तुमी न्हू फोर्ट पळयला न्हू काय बरो फोर्ट क्लीन करून सारको ते लक्ष दिवंक जाय कोणी लक्ष दिवंक जाय आतां ट्युरिजमा पासून फायदो आमच्या गोंयांक आसा काय ना झाडां जाल्यार केदी व्हडली भितर गेल्यार झाडां लागून फोट मोठो आनी वयतलो आतां झाडाची मुळां भितर वयता ते मागीर गुणे कुठेच पडटले आनी मागीर हांगा फक्त भिन पासून दिशिना मागीर काय बरें दिसता हो फोर्ट सुद्दां मातसो वरीत जाल्यार कितलो बरो दिसतलो फोर्ट तें पळयलां तुमी न्हू तुमचें नांव कितें प्रभाकर पालेकर